ए बाळूक मरिये, सर्वेस्पर देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सबार देण्यांनी तुका नेटयली। ह्या खातीर आमी तुजे संगाता संतोश पावता आनी देवा बापाक अर्घा दिता। तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय। तुज्या जिणेंत सोडवंदाराची आवय जावन मनशाकुलाक तुवें व्हड उपकार केलोय। आमची सोडवण जावंक तुवें सहकार दिलोय। ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावुरतांव। हांव सौम्याची चरणदासी म्हूण प्रचारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणेंत पयलो जागो दिलोय। त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता। देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमला आसता। आमच्या कुटुंबाचेर तुजे धाराळ आशिर्वादां मागून दी। आमच्या कुटुंबांत मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी। कुटुंबांत संतोशाक कारण जावची व्यक्ती आमकां कर। ए मरिये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय। देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमचे जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी। सर्व आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां पाव। आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी। ए बाळूक मरिये, तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाड आयल्यां। आतां ती आमी तुका भेटयता। ही ल्हान काणीक तुका मानून दी म्हूण मागता। कशीं हीं फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या भोंवारी प्रसार करतात, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणेचो परमळ आमचे भोंवारी प्रसार जायसो कर म्हूण मागता। आमेन।